सालिगांव मतदारसंघात कितलेशीच वर्सां जाली फुटबॉल ग्राउंडाची मागणी आशिल्ली. कितलेशेच आमदार येयले आनी गेले, पूण ही मागणी पूर्ण करपाक शकले नात. पूण आज ह्या फुटबॉल ग्राउंडाचें उद्घाटन आमदार केदार नायकाच्या हस्तुकी जालें. ड्रीम्स कम ट्रू अशें म्हणून आमदार केदार नायकान उद्घाटना वेळार सांगलें की कितलीशीच वर्सांची मागणी आशिल्ली. गांवांतले खेळगड्यांक खेळपाक ग्राउंड नाशिल्ल्यान तांकां संदी मेळनासली. आशा करता की आमचे खेळाडू बरे खेळचे, गोंया खातीर न्हू तर भारता खातीर खेळून नांव करचें अशें सांगलें. हातूंत शेतकऱ्यांचो मोठो वांटो आसा. हें स्वप्न पुराय करपाक जांचो वांटो आसा तांचे आभार मानले. फुटबॉल ग्राउंड हेजे इनॉग्रल फंक्शनाक आमच्या मदीं मानशेर हजर आसा आमची गांवची सरपंच साईजल बांदोडकर, डेप्युटी सरपंच अजय, एक्स जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप भाई, आमचे मित्र समीर नाईक, पंचायत मेंबर संतोष बांदोडकर, अक्षय, अंकिता, तसेच मानशेर बशिल्ले सगळे मानीस आणि फुटबॉल खेळाडू माझ्या गांवच्या भावांनो भयणीनो. फायनली द ड्रीम कम्स ट्रू. म्हाका दिसता इतल्या वर्साचें एक स्वप्न पळयल्लें पिलेन पंचायतीन, तें स्वप्न आयज पुराय जाता. आनी अशी बघता की इतल्या वर्सांचें तेंचें डेडिकेशन, तेंच्यांनी घेतलेलो हार्डवर्क आयज पुराय जाता, पूर्ण जाता. आनी आयज इनॉग्रल फंक्शन जालेलें आसा. कितलेशेच क्रिटिक्स आयले, कितले जाणांचे क्रिटिसायज केले की ग्राउंड केन्ना जातलो, कितें जातलो. पूण म्हाका दिसता फायनली इतल्या वर्सांनी एक बऱ्यांतलो बरो ग्राउंड आमकां पिलेन गांवांत पळोवपाक मेळटा. पिलेन गांव आनी पिलेन पंचायत म्हाका दिसता एक अशी पंचायत की सगळ्या क्षेत्रांत फुडें वता. आनी आयज तेंच्यांनी प्रूव करून दाखयला की स्पोर्ट्सान सुद्दां ते तशेंच फुडें गेलेले आसा. आनी बऱ्यांतलो बरो ग्राउंड तेंच्यांनी पिलेन हांगा घडोवन हाडला. हो फक्त एक ग्राउंड न्ही, जाल्यार म्हाका दिसता फुडलें जनरेशन जें आमचें आसा, जे फुटबॉल खेळाडू आसा, जे यंग टॅलंट आसा, तांकां आपलें स्वप्न पुराय करपाक लागून म्हाका दिसता एक इन्फ्रास्ट्रक्चर तेंच्यांनी बिल्ड केलेलो. नवे नवे भुरगे आनी कितलेशे फुडें कोच येवन, आतां संतोष भाई सांगतालो की वॉलंटरीली फुडें येवन कितलेशेच बरे बरे कोच आपूण येवन हांगा भुरग्यांक ट्रेन करपाक रेडी आसा. फक्त आपआपल्या पेरंट्सांनी आपल्या भुरग्यांक हांगा धाडचें आनी जो तेंचे कडेन टॅलंट आसा तो टॅलंट तेंचो कंप्लीट करून पुराय करून म्हाका दिसता फुडें गोंयाक खेळचें, फुडें वचून इंडियेक खेळचें आनी पिलेन गांवचें नांव तेंच्यांनी फुडें काडचें. एक असो प्रकल्प जो कित्येक वर्सां जालीं आमी पळयताले जातलो जातलो म्हणून. आनी हें करता आसतना म्हाका दिसता आमच्या गांवचे शेतकार हेंचो सगळ्याकून व्हडलो वांटो आसा. म्हणजे ते जर ह्या शेताची जमीन आमच्या पिलेन पंचायतीक दिना जाल्यार आयज हो पिलेन गांव पूर्ण जायना. ताका लागून सगळ्यांक म्हाका दिसता तेंची आमी हांगा उदास काडपाक जाय, तांकां देव बरें करूं म्हणपाक जाय. ताका लागून मना काळजांतल्यान तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा.